हालींच गोंयांत बर्ड्स बाय रोमियो लेन ह्या बेकायदेशीर नायट क्लबांत अग्निकांड जावन 25 लोक मेले. पूण गोंय सरकारान ह्या दुर्घटणे कडल्यान कसलोच धडो घेतलो दिश्टी पडना. कारण धोकादायक अशी बेकायदेशीर कृत्यां गोंयांत चालूच आसात. अशी एक खतरनाक एक्टिविटी ह्या दिसांनी दिवाडी चालू आसा. गोंय सरकारच्या आशिर्वादान हांगा रातचे वेळार बेकायदेशीर रेंव काडपाचें काम जोरान चालू आसा. म्हत्वाचें म्हणल्यार सगळे नेम धाब्यार बसून चालू आशिल्लें हें बेकायदेशीर काम दिवाडे ते रायबंदर ह्या फेरी रुटाचेर आसा. डेली रात जातकीर हें काम सुरू जाता आनी ह्या रेंव काडपी वड्यांचेर शिटकावणी दिवपी लायट नाशिल्ल्यान काळखान ही वडी अजिबात दिश्टी पडनात. ह्या वड्यांनी शेकड्यांनी कामगार काम करतात. दिवाडे ते रायबंदर फेरी यो वच करपी रुटाचेरच हें सगळें बेकायदेशीर कृत्य चालू आशिल्ल्यान हांगा एक मोठो अपघात जावन मोठ्या प्रमाणाचेर जिवितहानी जावपाची शक्यता आसा. प्रत्येक 15 मिनटांनी हांगा 2 फेरी यो वच करत आसतात. ह्या वड्यांचेर शिटकावणी दिवपी कसलीच लायट नाशिल्ल्यान फेरीबोट केन्नाय ह्या वड्यांक आपटपाक शकता आनी जिवितहानी जावपाची शक्यता आसा. फेरीबोट चलोवप्यांनी सांगलें की जायते फावटी हांगा असो अपघात घडटा वाचला. सरकारी यंत्रणा ह्या उगड चलपी बेकायदेशीरपणाचेर कित्याक कारवाय करना असो प्रस्न थळावे विचारतात.